नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हे बुधवारा रातीं अचकीत दिल्लीत गेल्यात. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, सरचिटणीस BL संतोष आनी राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांचे कडेन म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा जातली. आगामी विधानसभा वेंचणुके चर्चा करपा खातीर दिल्लीत आयल्यात अशी माहिती प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी दिल्या. नव्यानूच स्थापन जाल्ल्या आयुष खात्याचें मंत्रीपद भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां दिलां. विश्वजीत राणे हांचे कडेन आतां भलायकी, शार उदरगत, रानां, FDA सयत आयुष खात्याची भर पडल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे जल्मदिसा आयुष खातें स्थापन जाल्लें. खात्याच्या संचालक पदाचो ताबो डॉ. पुजा मडकयकार हांचे कडेन आसा. तशेंच भलायकी खात्याच्यो जोड सचीव तृप्ती मणेरीकार हांची आयुष खात्याच्या जोड सचीव पदाचेर बदली जाल्या. गोंय सरकारान कामकाज नेम 1987 मदीं दुरुस्ती करून नवें 58वें खातें तयार केलां. ह्या खात्या खातीर संचालक तशेंच जोड सचिवांची नेमणूक जाले उपरांत हेर कर्मचाऱ्यांची लेगीत नेमणूक जातली. गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळाच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या वेर्णा उद्देगीक इस्टेटीत जाल्ल्या मेगा नोकरी मेळाव्यात 25 कंपन्यांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या कॅम्पा वरवीं सुमार 1300 रोजगार दिला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री गोवा ऑक्युपेशनल सेफ्टी आनी हेल्थ एक्सपो अँड समीट 2026 च्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार उलयताले. ह्या वेळार गोंय कारखाने आनी बाजपक खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार तशेंच गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजचे अध्यक्षा प्रतिमा धोंड आनी महाराष्ट्र सरकाराचे मंत्री आकाश फुंडकर हाजीर आशिल्ले. दरेका पंचायतींतल्यान सॅनिटरी पॅड, डायपर्स सारको कोयर दर 2 दिसांनी एकठांय करपाचें काम सुरू जातलें. तशेंच चिकन आनी मटनाचो कोयर पोल्ट्री असोसिएशन एकठांय करतले. कोयरा कोयर घेवपी पंचायतींक कमी पडपी आर्थीक मजत सरकार दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. विकसीत गोंय पंचायत संमेलनान पणजे कला अकादमीन आयोजीत कार्यावळीत ते उलयताले. म्हजो गांव नितळ आसचो म्हण दर एकल्यान जबाबदारीन वागचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलें. मे म्हयन्या मेरेन दर पंचायतीक टॅक्निकल असिस्टंट दितले अशी घोशणा पंचायत मंत्री मॉविन गुदीन हांणी ह्या वेळार केल्या. गोवा AI मसुदो धोरण 4 मे 2026 ह्या दिसा लोकांच्या सुचोवणे खातीर भौशीक मळार उजवाडाक हाडटले अशी माहिती आनी तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी हे जाहीर केला. हो मसुदो राज्य पोर्टल आनी IT खात्याच्या संकेतथळार 15 दिसां खातीर उपलब्ध आसतलो. हे विशीं मंत्री खंवटे हांणी माहिती दिल्या. That technology must serve people, not replace them. And as Industry 4.0 AI asa, as far as the IT graduates are concerned or all technical graduates are concerned, the whole thought process is that by 2028 and AI certified youth force करतले. तशेंच आमी भुरग्यांक AI एक्सपोज करतले maybe from class 6 onwards. Goa AI draft policy. आज आमी public domain 4th of May. Policy will be on the state portal. It will be on the IT website. It will be open to the public for 2 weeks, 15 days. Basically, we'll need to ensure that we get enough feedback from the people of Goa. 50 दिसा भितर ड्राफ्ट पॉलिसी रेडी जाल्ली आसा. 15 दिसांचो टाइम आमी पब्लीक डोमेनाक दितले आनी मागीर हो आमी पूर्ण तरेन फुडें व्हरपाक विदिन द कमिटमेंट अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर that we had given to the people of Goa and ensure one of the best AI policies in the country. कारापूर सरवणच्या ग्रामस्थांनी कुळ वा मुणकार जागेविशीं जी कितें कागदपत्रां आसात ती तांणी मामलेदारा कडेन सादर करची. कागदपत्रांचेर आदारीत फावो तो हक्क मुणकारांक मेळटलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कारापूर सरवणच्या ग्रामस्थांनी अजून मेरेन कसलीच कागदपत्रां मामलेदारा कडेन सादर करूंक ना. हाका लागून तांचे हक्का विशीं अजून मेरेन कसलोच निर्णय जावंक ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हे ग्रामस्थ फाटले कितलेशेच दीस पंचायती मुखार धरणां आंदोलन करतात. पंचायत वाठारात घर निर्माण प्रकल्पाक ताचो विरोध आसा. हो प्रकल्प रद्द करचो अशी तांची मागणी आसा. आंदोलन करपी ग्रामस्थांनी मुखेलमंत्र्यांकडेन चर्चा केल्ली. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यक, वृत्तवाचक, CG ऑपरेटर पदा खातीर इत्सूक उमेदवारांक अर्ज करपाचो आयज निमणो दीस आसा. IPL क्रिकेटांत काल रातीं मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमांत सनरायझर्स हैदराबादान मुंबय इंडियन्साक 6 विकेटींनी हारयलो. मजगतीं आयज अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत गुजरात टायटन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांचे मदीं सांजे 7:30 वरांचेर खेळ जातलो.
पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 35°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 28.6°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.